आयज आमी हांगासर जमलेले की फाटली 2-3 वर्सां आमी फॉलोअप करताले की आमच्या गांवचे एक मेन वॉटर सोर्स आसा, शितोळे तळे आसा की तो बायोडायवर्सिटी कडेन लिस्ट जावचो आनी तो कायमचो तसो त्याच्या नॅचरल पद्दतीन तसो उरचो म्हणून. सो ताका लागून आयज बायोडायवर्सिटीसून ऑफिशियल सर्वे खातीर येयल्ले आशिल्ले. तांकां आमी इन्फो दिवपाक आमचे 25-30 जाण आमचे जाणकार खुबशे आसा हांगासर. मागीर बायोडायवर्सिटीचे प्रेजिडेंट मेंबर्स आमी हांगासर, पंचायत मेंबर्स आसा हांगासर, पंच मेंबर्स, डेप्युटी सरपंच बी हांगासर येयल्ले आनी सगळे आमी तळ्याचे तांकां वचून आमी डिटेल सर्वे केलो की ह्या तळे आहा तेजेर फूल आमचो सावयवेऱ्या गांव आहा, सकयली वाडे आहा ते कशे डिपेंड आहा ते तांकां आमी सांगून दिले. आनी तेजे तशेंच नॅचरल पद्दतीन तिगोवन कित्याक उरपाक जाय, कित्याक तर हांगासर तरेकवार जनावरां आसा, प्लस गोरवां आसा, लोक आसा आनी सकयले आमचे जे गांवचे झरे आसा ते सगळे हेजेर डिपेंड आसा. आनी हे तिगोवन उरपा खातीर मुखावयल्या जनरेशनाक सामकें गरजेचें आहा. सो आमी हे सगळे तांकां डिटेल्स दिल्ले आहा आनी मुखावयल्यो ज्यो फॉर्मेलिटीज आहा ते लिस्ट करपाचे आनी तशेंच ते मेंटेन करपाचे ते मातशे स्पीड फास्ट जावनी ही आमची गांवकारांची रिक्वेस्ट आहा तांकां. 150 वर्सां पयलींचे म्हणजे खूब पयलींचे आमी बीन नाशिल्ले, बापूय बीन तेन्ना ते सुद्दां मागीरचे. पूण हे तळ्याचो उपयोग अख्ख्या गांवांक जातालो. सावयवेरें तशेंच हांगासर मे म्हयन्याक जे वानरमारे म्हणटा ते येवन वयर रावताले, कित्याक तांकां उदकाचो सोर्सीस आनी खंय मेळनाशिल्लो. हें आमचें केन्नाच सुकनाशिल्लें. एका मात तरी उदक उरतालें, बरें उरतालें, सगळ्या लोकांक खावंक मेळटालें. सकयल आमचें शेत आसा, अनंताची तळी आसा, हेजे सोर्सीस ताका झरे वयताले आनी ते बरे पैकी आमकां पिकोवन कुळाकार सगळें मेळटालें. मागीर हो प्रश्न सुद्दां निर्माण जावपाक कितें तरी घडलें आनी हे तळें मोडोन गेलें. तेन्ना आमी लोकांनी ठरयलें की कितें तरी परत हांगासर उदकाचे आमकां सोर्सीस जाय आनी उगेले उपरांत त्या लोकांक आमकां सगळें मेळटलें. हांगासर जनावरां कसलेच जनावर ना अशें ना, फक्त हत्ती सोडून सगळीं जनावरां आनी खंयच तांकां उदकाचो हे आदार ना. हेच तळ्याचें उदक पिवन ते रावताले. तुमी आतां सायट विजीट करपाक गेल्ले पळय तेन्ना तुमकां कितें अशें जनावरांचे मेवळे अशें कितें प्रूफ अशें कितें? हय हय घेता थोडी दुकरांनी उस्तिल्लें आसा भितर तळ्यान, साळींनी उस्तिलां आनी तितल्याच तितले हो शितळाचो देव आसा. हे देवाची इतली पावर आहा की ते फाटल्यान एक घडूक आहा. जाणटेले म्हणटाले देव घडका कडेन वचून रावता, घडकाची चडून रावता आनी तो सगळ्यांचेर लक्ष मारतालो कितें घडटा कितें ना. असो एकूय असो एक्सिडेंट म्हणटा तो हे लायनीक जावना, आमच्या यादीक तर जावना. आतां इल्लीशी वाट आहा, केन्ना तरी ते पांडवांनी बांदलेलें एके रातीन एके वातीन म्हणटा तशें. इतले लोक हेवटेन येताले लांकडांक हेका तेका, पूण कोणा अशें कितें वाघांनी केन्ना आमच्या लोकांचेर हल्लो केलो ना, खंयच्याच जनावरान केन्ना हल्लो केलो ना. हे देवाचें आमचें खूब किर्ती आहा. तुमचें मत कितें आहा? आनीचे शितोळ्याचो जे तळें आसा हेचेर हांगासर सगळी वस्ती आशिल्ली, बागायती आशिल्ली, माड कुळागर सगळें. आनी तेजे आजूय आमकां पाट बी पळोवपाक मेळटा, घर आसा सकयल. आनी बरे पैकी हांगा उत्पन्न येतालें, बागायती उत्पन्न. आनी हेच उदकाचेर सकयल गांवांत जी कुळागरां किंवां आतां आमच्या सचिन बाबान सांगलें तशें तळयेचें उदक, बांयचें उदक, शेताक आमकां उदक वाडोवन मेळटालें. जे व्हाळांतल्यान उदक जे जमनी पोंदच्यान वयता आनी तेजेर हें सगळें उत्पन्न आमचें जातालें. शेतां सुद्दां सकयली आनी हे जे तळें आसा जेन्ना बोंडलें अकस्मात जेन्ना मोडोन गेलें काय बरेच वर्स ते बांदीत नाशिल्ले. न बांदल्या कारणान कितें जातालें, उदक सकयल आपोआप स्त्रोत कमी जाल्लो. तरी आमी एक वॉटर स्टडी मार्फत एक ल्हानसो प्रयत्न केलो आमच्या कांगवाच्या वाड्या वयले आनी ते कुळागरकार सगळे जमले 10-12 जाण आनी एक मिटर भर अशी आमी
हेच्यो पोत्यो घातल्यो मातयेच्यो भरून आनी उदक आडयलें. आनी खरें सांगपाचें म्हणजे त्या वर्सा आमकां मे म्हयन्या पर्यंत कुळागर शिंपपाक उदक मेळ्ळां. ताका लागून हे तळें आमचें आसा तशे पद्दतीन जर बांदून मेळ्ळें, बांदून जालें जाल्यार गांवांक ताजो नक्कीच फायदो आसा आनी जातलो. आतां तुमी सगळे कित्याक लागून हांगा जमलेले? आतां हांगा हे तळें जें पळय बांदपाचें आसा हें कशे पद्दतीन बांदचें तो ताजो फायदो कितें जातलो लोकांक. कारण कशे पद्दतीन आमकां फायदो जातलो हें सगळ्यांक कळोन लोकांक कळोन जेंचो हे हांगा संबंद ना ज्या लोकांचो तळ्या कडेन किंवा हेजेर कोण अवलंबून ना त्या खातीर व्हडलेशें कांय पडलेलें आसचें ना. पूण जांकां संबंद आसा तांकां खबर आसा की हें तळें बांदीत जाल्यार आमच्या गांवांत उदकाचो स्रोत बरोच वाडटलो आनी ज्यो बागायती शेतां आसा तेची त्यो पुनर्जीवीत जातल्यो. जमलेलें आसा. भाऊ तुमचें कितें मत आसा? वाघाचे सांगते वाघ पहिले जाते हांगा तुका 5 जातली एवढे वचोंक वाघ मनशां कांयच करना आशिल्लो. म्हाजे यादीक तर वाघान हांगा मनशांचेर कांय हल्लो करूं ना. म्हाजे यादी पर्यंत वाघ म्हणटा तो येयले हांगासर 1-2 एकदां आमी आल्लो तळें रोवपाक जोत येयल्लें. रातचें जोत तें घेवन घरा वचपाक वापरलो म्हागलो सुर्याचो बापूय तो वापरलो आनी हांव आनी आमी 2-3 जाण भुरगे आहा तेंच्या वांगडा हांगासर वाघान जोताक आमकां आडयले फुडें उडी मारली म्हणून वाघाचेर काय वयर वचूंक शकना न्हू. ते फाटीं परतले. फाटीं परततरी बापोल्यान कितें सांगलें चितळकार खंय गेलो रे आमकां वाट दिना वाघ तेंगे काड मातशें. तो येवन हेवटे वयर घातले वाघाक आनी जोत घेवन आमी सकयल गेले बरोबर बैल. म्हणजे हांगा जागृत देव आसा अशें तुमचें म्हणणें? अजून पर्यंत हांगासर उलो करीत जाल्यार पावता तो. पावता. आतां तुवें कावंगाडी वेलकाशी आल्ल सोडून हें इतलें धरून खंयच्या लोकांक ताका उलो करता शितळकार पावरे म्हणल्यार धपक्याक पावता. अशी कोणूच ना म्हणटा ना. कारण अशें आहा म्हाजी यादी पर्यंत ल्हान म्हागेली बरी ती पयलीं व्हडली सगळ्यां ती सुटलेली. म्हणटकच ल्हान भुरगें आसा ताका हाडपाक म्हाजी आवय हांव आनी शेजान मेली मावशी शितळ आयकल्लें पयलींचें.